नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां आंध्र प्रदेशाक भेट दितले. ते ननियाल जिल्ह्यांतल्या श्री भ्रारंबा मल्लिकार्जुन स्वामी वेर्ला देवळात प्रार्थना करतले. तशेंच ते श्री शिवाजी स्फूर्ती केंद्राक लेगीत भेट दितले. उपरांत प्रधानमंत्री कुर्नुलात 13,430 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. ह्या वेळार प्रधानमंत्री एका भौशीक मेळाव्यात उलोवप करतले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज उत्तर कर्नाटकांतल्या कोप्पलात शेतकार प्रशिक्षण आनी सुविधा केंद्राचें उक्तावण केलें. अन्न प्रक्रिया आनी आर्विल्ल्या शेती तंत्रा वरवीं शेतकार उत्पादक संघटना आनी हेरांक ह्या केंद्रांतल्यान मजत जातली अशें तांणी म्हणलां. केंद्रांतल्यान 840 मेट्रीक टन आंबो आनी 600 मेट्रीक टन पपईचेर प्रक्रिया करपाक मेळटली. हे उत्पादन FSSAI प्रमाणीत आसात आनी शारी बाजारात उपलब्ध आसतले. हाका लागून शेतकारांचें उत्पन्न वाडोवपाक मजत जातली अशें तांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नामनेचे शास्त्रज्ञ, भारतरत्न आनी आदले राष्ट्रपती डॉ. APJ अब्दुल कलाम हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपल्यात. हे वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें, कलाम साहब का जीवन इतना व्यापक, विशाल और गहरा रहा है कि उनको याद करने का गर्व होता है. और मुझे विश्वास है कि अब्दुल कलाम जी के आशीर्वाद से उन्होंने हम देशवासियों को जो शिक्षा दीक्षा दी है उससे हम अवश्य उसको पूरा करने का भरपूर प्रयास करेंगे. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी माजी सैनीक आनी तांच्या कुटुंबाक अर्थीक मजत दुपेटीन वाडोवपाच्या निर्णयाक मान्यताय दिल्या. पेन्शन मेळनाशिल्ल्या पोरण्या माजी सैनिकांक वा येणावळ नाशिल्ल्या तांच्या विधवा बायलांक माजी सैनीक कल्याण खात्यान दिल्ले म्हयन्याक 4,000 रुपया अनुदान आतां 8,000 रुपया मेरेन वाडयलां. तेच प्रमाण भुरग्यांच्या शिक्षणाक आनी लग्नाक दिल्ले अनुदानूय दुपेटीन वाडयलां. 1 नोव्हेंबर उपरांत केल्ल्या अर्जाक हो निर्णय लागू जातलो अशें संरक्षण मंत्रालयाच्या निवेदनांत म्हणलां. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपात 16व्या आंतरराष्ट्रीय रेल्वे उपकरण प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें. We have 35,000 kilometers of tracks built in the last 11 years, 46,000 kilometers of railway tracks electrified in the last 11 years. Phenomenal number. 40,000 new coaches manufactured. First bullet train project is now 325 kilometers done, and recently I visited both Surat and Bilimora stations. That is the first section which will be opened in 2027. Work is going on at a very, very rapid pace. 15 देशांतल्या 450 परस चड उद्देजकांनी ह्या प्रदर्शनात वांटो घेतला. केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी आयज केरळांतल्या तिरुअनंतपुरमात विद्युत स्वास्थ्य उपक्रमाचें उक्तावण केलें. हो अभिनव उपक्रम पेडल व्यायामा वेळार निर्माण जावपी स्नायूंच्या उर्जेंतल्यान वीज तयार करतलो, जाचो वापर ल्हान इलेक्ट्रॉनिक गॅजेटीक चार्ज करपाक जातलो. बंदर जहाज आनी उदका मार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी वर्स 2047 मेरेन देशाक विकसीत करपाक बंदर क्षेत्राची मुखेल भूमिका आसतली अशें सांगलां. बंगळूर बंदराचो भांगरा महोत्सव मनोवपा खातीर नवी दिल्लींत जाल्ल्या कार्यावळींत उलयतना तांणी सांगलें, As we move ahead in our journey towards a Bikasit Bharat by 2047, led by our visionary Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, our port have a very important role to play in making India a $30 trillion economy in next 22 years. New Mangalore Port, our only major port in the vibrant and highly developed state of Karnataka, has been one of the best performing port of our nation. भारतीय जनता पक्षान बिहारात जावपी वेंचणुके खातीर 12 उमेदवारांची दुसरी वळेरी जाहीर केल्या. मजगतीं जनता दल युनायटेड पक्षान आयज 57 उमेदवारांची पयली वळेरी जाहीर केल्या. सध्या राज्य मंत्रिमंडळात काम करपी मंत्र्यांक परतून एक फावट वेंचणूक लडोवपाची संद मेळ्ळ्या. एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. अर्जदार पदवीधर आसपाक जाय, कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावोवपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. सायबर हल्ल्याचो दर्यामळार राष्ट्रीय सुरक्षा आनी आंतरराष्ट्रीय संबंदांचेर जावपी परिणामा विशीं भारतीय नौदळ फाल्यां नवी दिल्लींत परिसंवाद घडोवन हाडटले. भारतीय हवामान खात्यान आयज केरळ, दक्षिण कर्नाटक, तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकलांतल्या कांय वाठारांनी चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला.
आनी मलेशियांत चालू आशिल्ल्या सुलतान ऑफ जोहर हॉकी कप सर्तीत भारतीय कनिश्ट दादल्यांचो पंगड ऑस्ट्रेलिया आड खेळटा. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार. आकाशवाणी